भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्तांतय प्रितेच्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा पवित्र त्रित्वेचे फेस्त आचरण करता. पवित्र त्रित्वेचे फेस्त म्हळ्यार बाप पूत पवित्र आत्म्याचे फेस्त. भावा भयणीनो, भगवंत त्रिंदाद आमच्या भावार्थाचो एक मिस्तेर जावन आसा. हो देवाचोच मिस्तेर जावन आसा. आमच्या भावार्थाचे सर्व मिस्तेर ह्या पवित्र त्रिंदादाच्या मिस्तेरांतावन उब जातात. आमी भावार्थान पातयेवचे साबार मिस्तेर आसात. खंयचे तें? अंकार मरियेन जेजूक जल्माक हाडचें. जेजूचे जिवंतपण उंडो आनी वायन जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलचें. मरियेचे कुडी आत्म्या समेत सर्गीन घेणे, हे सगळे आमकां आमच्या भावार्थाचे मिस्तेर जावन आसात. आमी भावार्थान ते पात येता. ही सगळी भावार्थाची सतां आनी हे मिस्तेर पवित्र त्रिंदादेच्या मिस्तेरांतावन उब जातात. मिस्तेर म्हळ्यार कितें? कित्याक आमी ते मिस्तेर म्हणटा? आमी मिस्तेर म्हणटा कित्याक आमकां आमचेच सक्तेन ते समजनात, पूण जितलें चड आमी मागणें करता, कितलें चड आमी देवाक लागीं जाता, तितलें चड देव आमकां आपणाक कसो उगडापे करता, ताची वळख आमकां करून दिता. देखून आमी मिस्तेर म्हणचें. मिस्तेर म्हणटा आसतना आमकां देवाक समजूंक कसो जायना म्हणून न्हय, पूण आमी मागणें करता आसतना, देवाक लागीं जाता आसतना देव आपणाक कसो आमकां उगडापे करून दिता, ताची वळख करून दिता. इंग्लिशांत म्हणचे तर द मिस्ट्री ऑफ द होली ट्रिनिटी
is the central mystery of Christian faith and life. It is the mystery of God Himself. Therefore, it is the source of other mysteries of faith and the light that enlightens them. प्रितेच्या भाव भयणीनो, पवित्र सभा पवित्र तिंदा विशयांत कितें शिकयता म्हणल्यार आमी आयकवया. 3 पॉयंट्स हांव तुमच्या मुखार दवरतां. फर्स्ट पॉयंट, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते व्यत्यस्त आनी विविंगड जण जावन आसात. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ते विविंगड जण जावन आसात. म्हणजे देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा न्हय, देव पूत, देव बाप आनी पवित्र आत्मा न्हय, पवित्र आत्मो देव बाप आनी देव पूत न्हय, ते सगळे वेगळे वेगळे जण जावन आसात. थोड्यांचे चिंताप आसा, सूख चिंताप. ताणें सांगचें आसा सुरवेर देव बाप आसलो आनी देव बाप देव पूत जालो आनी देव पूत शेवटी देव पवित्र आत्मा जालो. तशें न्हय. संवसाराच्या रचने आदींच बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो हे तेग विंगड विंगड जण जावन आसले आनी ते सस्नाकी तशेंच आसतले. बायबल आमी उक्तो केल्यार ह्या विशयांत आमकां सारकी समजणी मेळटा. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 2 आमी आयकता. आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर वळतालें. दैवीक वारें म्हणजे देवाचो पवित्र आत्मो तें वळतालें. म्हणजे देव बाप आसलो आनी पवित्र आत्मोय आसलो म्हूण आमी पळयता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16 आमी आयकता. जेजू म्हणटा, तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ आसतलो. आमी 3 जाणांक हांगा पळयता. जेजू म्हणटा, हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो, हो तुमचे सवें सदां काळ आसतलो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 आमी पळयता. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवें आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो. आमी पळयता देव बाप आनी देव पूत संवसारच्या सुरस आसलें तें. 2 Corinthians chapter 13 verse 14. 2 Corinthians chapter 13 verse 14 आमी पळयता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसो. बाबा भयणीनो, बायबल आमकां शिकयता देव सुरवेतावन तेग जण विंगड विंगड जावन तेग जावन आसलें तें. दुसरो पॉयंट, पवित्र त्रिंदादाचे हर एक जण संपूर्ण देव जावन आसात. पवित्र त्रिंदाद म्हणटा आसतना आमी एक ऍपल घेवन ताचे 3 वांटे भाग केल्ले भाशेन न्हय. एक ऍपल आमी तसो 3 वांटे करून हर एक वांटो पवित्र आत्म्याच्या एका मनशाक सारकें करचें तशें न्हय. ऍपलाचो ऍपल आमी 3 वांटे केल्यार हर एक भाग ऍपलाचो एक कुडको जाता, संपूर्ण ऍपल न्हय. पवित्र आत्मा, पवित्र त्रिंदाद तशें न्हय. पवित्र आत्म्याचे हर एक जण ते संपूर्ण देव जावन आसात. म्हणजे देव बाप 100% संपूर्ण देव जावन आसा. देव पूत संपूर्ण देव जावन आसा. देव पवित्र आत्मोय संपूर्ण देव जावन आसा.
भाग्यवंत त्रिंदा दिसो कंसोय जण तांचे मध्ये एक उंचलो आनेक चड आनेक उणो तशें म्हणून नात. ते तिगेय एकामेकाक समासम आसात, इक्वल जावन आसात. पवित्र त्रिंदादेचे हर एक जण तांच्या सक्तेन, जाणवायेन, मोगान, पदवेन ते एकामेकाक इक्वल समासम जावन आसात. तिसरो पॉइंट, देव एकच जावन आसा. भाग्यवंत त्रिंदादेचे हर एक जण ते संपूर्ण देव जावन आसात आणि ते एकामेकाक समासम आसात, इक्वल जावन आसात. तशें म्हणल्यार देव तेग देव आसात ना. देवाचे उतार आमकां शिकयता देव एकच म्हणून. जेजू म्हणटा जुवांच्या वांचलांत 10 स्वर 30 वळ, हांव आनी बाप एकच. द्वितीय नियम पुस्तक चॅप्टर 6 वर्स 4 आमी आयकता, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव एकच. भावा भयणीनो, हे 3 पॉइंट्स हांवें तुमच्या मुखार दवरले. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते व्यत्यस्त विंगड जण जावन आसात आनी पवित्र त्रिंदादेचो हर एक जण संपूर्ण जावन आसात आनी ते एकामेकाक इक्वल समासम आसात आनी देव एकच जावन आसा म्हणून. प्रितेच्या भाव भयणीनो, पवित्र त्रिंदादेंत एकवट आसा. देव एक कुठाम जावन आसा. बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्याचे कुठाम जावन आसा आनी त्या कुटुंबांत एकवट आसा. एकामेका समजणी आसा. एकामेकाचो गुंडायेन ते मोग करतात. जशें आमच्या वस्तुराचेर ते सूत एकामेकाक रिगोन एकवटान आसात, तशें पवित्र त्रिंदादी तुटोंक जायनातले बरी एकामेकाक एकवटान जिवन आसात. देखून भाग्यवंत त्रिंदाद आमच्या कुटुंबाक, आमच्या फिरगस कुटुंबाक एक देख जावन आसा. आमी कशें आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समाजांत, आमच्या फिरगेजेंत एकवटान आमी जिवंक जाय म्हणून भाग्यवंत त्रिंदाद आमकां आज शिकयता. आनी जर आमी पवित्र त्रिंदादेचो मोग केलो, पवित्र त्रिंदादेचें आमी आराधन केलें, तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत एकवटान जिवंक आमकां साध्य जातलें. ह्या पवित्र त्रिंदादेच्या फेस्ता भावा भयणीनो, आयचे दिसा आमी विशेश जावन पवित्र त्रिंदादेचें आराधन करून आमी मागणें करुया. आमी हर एक दीस पवित्र त्रिंदादेचो आमी उगडास करता. दीस आमी आरंभ करता आसतना बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें नांव काडून आमी दीस आरंभ करता. आनी दीस आमी आखेर करतानाय पवित्र त्रिंदादेचे मागणें करून तांचें नांव काडून आमी दीस आखेर करता. आमी जेवण करता आसतना जेवण सेवच्या फुडें पवित्र त्रिंदादीक आपोवन आमी जेवणाचेर बेसांव घालून आमी जेवण आरंभ करता. आमच्या पैण वेळारी आमी पैण आरंभ करता आसतना बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमी पैण आरंभ करचें. हर एक आमचें काम त्रिंदादेच्या नांवान आमी आरंभ करचें जावन आसा, कित्याक आमकां भाग्यवंत त्रिंदादेचो मोग आसा देखून. आनी जेन्ना आमी भाग्यवंत त्रिंदादेचे नांवी आमी खंयचेंय काम, आमचो दीस आमी आरंभ करता, देवाची कृपा आमचें तें आसा. देखून ह्या फेस्ता दिसा आमी विशेश जावन देवाक अर्घां दिवया. तसो देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो आमचे संगे समकन आमकां ताच्या आशिर्वादांनी कृपेन बरो म्हणून आयचे दिसा आमी मागुया. आमेन. मोगाचेनो, आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी हांगा आसले 2 टेस्टिमनी आयकुया. कुळाचो रक्षक
जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईजा भोगतेल्यानो शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका ऑपरेशन आसलें आनी ऑपरेशन जाल्ल्या जाग्यार म्हाका अनस्टेशिया दिल्लें आनी त्या वेळार अनस्टेशिया दिल्ल्या जाग्यार म्हाका कठीण दूख उठली. म्हाका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मस्ती पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मस्ती पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच हांव म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावं दी म्हणून धन्या देवा लागीं मागोन आसली आनी आतां देवाच्या दयेन कितेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जाला आनी हांवें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. आतां आमी साम 1 संगत मेळून उसारया आनी हांगासले 2 टेस्टिमनी आयकवया.
Psalm 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निधाना. ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. जॉसलीन म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, थोड्या म्हयन्या आदीं म्हाका डेंग्यू ताप आशिल्लो आनी त्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाची उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव धन्या देवा लागीं म्हज्या भलायके खातीर मागून आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या सक्तेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 30 verse 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका गांठ येदोक्यो आशिल्ल्यो आनी त्या वरवीं म्हाका गांठ रिप्लेसमेंट करीचें म्हणून दाक्तरांनी सांगिल्लें. आनी त्या रिप्लेसमेंटाच्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाची उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3:15 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं आनी दाक्तरान म्हाका 1 म्हयन्याचें वखद दिल्लें. परतून येवन टेस्ट करून पळया, उपरांत कितें जाता म्हणून पळया म्हणून दाक्तरान सांगिल्लें. हांव सदांच सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं मागोन आशिल्लीं आनी देवानच म्हज्या जिवितांत एक आजाप केलां. परतून आनी 1 म्हयन्या उपरांत हांव परतून टेस्ट करूंक वता आसतना दाक्तरांनी म्हाका व्हरी करची गरज ना, रिप्लेसमेंटाची गरज ना म्हणून सांगलें. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आयजाया chapter 57 verse 19. तांच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो. पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती शांती म्हणटा सर्वेस्पर, हांव तांकां बरी करतलो. आमी मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुवें आमकां तुजो मोग उगडाप केलोय. पवित्र पुस्तका द्वारे तुवें आमकां तुजी वळख दिली. तुका देव बापाक, जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी वळखूंक आनी त्रिएक देवाक आराधन करूंक आनी त्या त्रिएक देवा भशेन आमी एकवटान जियोंक आमकां तूं आदार दी. जशें तुमी एक कुटुंब जावन मोगान जियेतात, तशें आमी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगेचेंत, आमच्या समाजांत मोगान एकवटान जियोंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याने भर. हे पवित्र त्रिंदाचे फेस्त आमी आयच्या दिसा आचरण करता आसतना त्याच पवित्र त्रिंदाच्या बळान आमचे जिविती तुका समर्पिल्ले जावं आनी एक दीस आमी सस्नाच्या सस्नाक त्रिएक देवताय एकवटान जिवचे भाग तूं आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगाचे नाव आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज पवित्र सभा पवित्र त्रित्वेची महापरब आचरण करन आसा. मगाचे नाव आयच्या दिसा एक विशेष कळवणी आमकां येदोळस कळोन आसल्या प्रमाणे आमी सुटकेच्या आराधनांत तांचे घाय तो बांदता ह्या विशयान नियाळ करन आसा. आज प्रत्येक थरान अब्सोलोम आनी दावीद हाच्या विशयान नियाळ आसतलो. व्हड्या संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे आमी जोडून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका काम मेळनातलें. कितलें काम सोदल्यार म्हाका काम मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं कळनासतना हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दगद भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका एक एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामांत बरे मार्क्स हांवें काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलो. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या एग्जामांत हांवें बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडल्यात. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मयेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भुरग्याक कठीण ताप आसलो. ताप गूंज जावंकच आयकनातलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या भुरग्याच्या भलायके खातीर हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार. तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें घर रेंटाक घालूंक आशिल्लें आनी एक बरो ग्राहक म्हाका मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव धन्या देवा लागीं सदांच मागोन आशिल्लें. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बऱ्यांतलो बरो ग्राहक म्हाका रेंटाक फावो जाला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना.